लुईस पर्जर केसीन म्हजो हात ना ह्या केसीन आपणाक बेश्टोच घुसपायलो. आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी वेंचणुका वेळार गोंयकारांक दिल्ली एकूय आश्वासनां पाळूंक ना. तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक 15 लाख मेळोवन दिवपाचें आश्वासन खंय पावलें असो प्रश्नय चर्चिल आलेमाव हांणी केला. आरडीएक्स खातीर बाणावलेच्यान मंदार नायक. आनी मिनी जेजू काय मागला साहेबा, हे पावटी हांव इलेक्शनाक पुसपा नाशिल्लो, पूण हे पावटी इलेक्शनाक पुसतलो बाणावलेच्या गांवांत. तूं म्हाका पाव, हांव तरी बरो, हांव तरी तशें आहा, तूं म्हाका पाव आनी सायबीन मागीर तूं म्हाका पाव. आनी सायबीन मागीर वलाकांचेर, जावं पातोळशे सायबिणीचेर, जावं लिवरामे सायबिणीचेर, जावं देगलर सायबिणीचेर, जावं मिनिजोचेर पातयेन आनी तुमच्या लोकांचे पातयेन आज हांव इलेक्शनार आयलां आनी लिडरांचे पातयेन इलेक्शनार आयलें ना. जेन्ना जो दीस येतलो ज्या दिसा तुमच्या मनांत जेजू घालतलो. बारू हो एक पॉयंट जालो. दुसरो पॉयंट, तुमकां बूक दिल्या दिगंबरा म्हणटा आमकां थंय सोंसो जाता. आमगेलो प्रुडंटाचो एकलो कार्यकर्ता येयलो आनी मुकोडे एक इंटरव्यू गेली. हांवें ताका सांगलें, त्या इंटरव्यूचेर हांवें सांगलें, मिस्टर पारीकार, तुवें लास्ट टायम लोकांक फटयले, लोकांक त्रासांक आयलो आनी तूं फुगोट मार येयला, हें तुगेलें रॉंग. हांव तुका विचारता आयज, ज्या दिसाक तुवें हावजान सांगलें लास्ट टायम आपण चीफ तुवें आपल्याक निवडून दिलो, इलेक्शनाक आपल्याक तरी हाडलो जाल्यार 6 म्हयन्या भितर त्या पयशे हाडटलो आनी तुगे दितलो म्हणून तुवें हाडल्याय जाल्यार म्हाका सांग. तुवें एक केस केल्या, केलें ना. दुसरें ताका सांगिल्लें हांवें, तुवें बोट हाडल्या तेन्ना इतलें पोल्युशन जालें म्हूण त्या पोल्युशनाचेर तुजें नाक दाट जालें. आयज तुवें तें बोट काडलाय, पूण त्यो बोटीचे बील काडपा आनी बोट हाडल्या दिल्यो, बील काडपा बोट्यो हेचें म्हाका आन्सर दी. तिसरें ताका सांगिल्लें हांवें, मिस्टर पारीकार, तूं खरेंच एक आवय बापाय गेलो पूत, म्हाका हेजेर जबाब सारकोली.